आसा न्ही आता तुम्ही हे जे कृष्णाची ओळ ह्यो तुमकां कश्यो कितें पाठ जाले आनी कश्यो तुमी आमच्या कितें म्हजो बापूय निवळू जल्मी म्हणटा पळय न्ही तो खूब वर्सां पासून हितून म्हणल्यार शिगम्याक बिगम्याक माशेलांक वरगांव बी पयलीं पासून सारके कंटिन्युअस येताले आनी आमी बी तेंच्या बरोबर आसताले जाल्यार तितूनसून आमी बी मातशें शिकले. आनी हे तुका आतां सगळ्यो म्हणजे कितें कितल्यो ज्यो आठ कितें त्यो ओळ्यो आसात त्यो सगळ्यो तुमकां पाठ आसा हय आनी अशें पाठांतर वेगळें करचें पडलें काय आपोआप ना तुमकां तें आपोआप न्ही आमी तेंच्या वांगडा वताले तेंच्या वांगडा वाजोवपाक वयताले. आतां तुमी हे दर वर्सा करतात सगळे कडेन करता काय तुमच्या ना तिवऱ्यांनीच आमचे करतात तिवऱ्या मार्सेल वरगांव आनी माडा आपले सॉरी खांडोळ्या ही आजो बापूय आनी भाव हेंच्या कडेन आमी येता येयले. सो आतां केन्नाच्यान तुमी हे सुवारी वादन करतात तें सांगूंक शकना पूण कमीत कमी म्हाका दिसता एक 40 वर्सां तरी जाली. 40 वर्सां तुमी आतां हो तुमचो पंगड जो पळय आसा ग्रूप जो पळय आसा हे आतां दर वर्सा खंयच्या कार्यक्रमाक करता हे सुवारी वादन हे सुवारी हें आसा गुलालोत्सव म्हणून आसता म्हणजे शिगमो आनी 2 तरेचे शिगमे आसा एक आमच्या गांवांत धाकटो शिगमो आनी व्हडले शिगमो हे व्हडल्या शिगम्याकूच चलता. आणि ही जी पळय परंपरा आसा न्ही आतां तुमी शिकल्या पण तातल्यो ज्यो ओळयो ज्यो आसा त्यो कित्याचेर आसतात ह्यो कृष्णाचेर आदारीत आसा. कृष्णाची लीला आसा हय कृष्णाची लीला. ही तुमकां तुमच्या जाणट्या कडल्यान आयिल्ली कला हय आणि हे आतांचे जे युवक आसा ह्या कलेन येतात काय तुमी हो तुमचो ग्रूप आसा तितलोच काय तुमचे फुडें आमचे भुरगे आसा ते ट्राय करून येता. हय पण ही फुडें ही कला जी आसा तुमी आनी आमी ती जपपाचे खूब प्रयत्न करता भुरग्यांकूय सांगता आमी हे आनी शिकात न्हू. आमी आसा आज विठ्ठल मंदिरा कडेन जंय वार्षिक शिगमो उत्सव साजरो केलो वता. मांडावळ्यो खेळ शिगमो वेगळो आनी हो शिगमो वेगळो. हो माशेलांतलो जो शिगमो आसा जो पारंपारीक शिगमो जाका खंयच्याच बंधन ना म्हणजे खंयची तिथी बंधन ना जावं खंय ते आपल्या सुवाडी प्रमाणे हो शिगमो जाता. तर सांगपाचो उद्देश आज आमी हांगा पळयले सुवारी वादन. सुवारी वादन ही पारंपारीक जो हे वाद्य जे पळय आसा तुमी जाणात घुमट आरती हो वेगळ्यो आणि सुवारी वादन हे वेगळे. घुमट आरती सहज आमी म्हणूंक शकतात पण सुवारी वादनात जे खूब अशे कठीण अशे जे पळय सूर लय ताल हे खुबशे कठीण आसा आणि ते सूर लय ताल एके कडेन येतात तेन्नाच हे सुवारी वादन जाता. आणि हे सुवारी वादन केन्ना जाता जो शिगमो उत्सव आसता. शिगम्या उत्सवाक जी नाटकां जाता नाटकां पयलीं थोडो वेळ एक वरभर ही सुवारी वादन करता. ही सुवारी वादन जे आसा ही पारंपारीक हे आज आमी पळयता ही कला लुप्त जायत वता. पयलीं जाणटेले आमच्या शेजारचे तिवऱ्या गांवांत ही परंपरा मोठी आशिल्ली सुवारी निळू जल्मी हो एक प्रामुख्यान ह्या सुवारीचे म्हणजे तो प्राख्यात असो ह्या एरियेन आशिल्लो आणि ताजे सुवारी वादन ह्या जे पंचक्रोशी आसा थंय ताजे सातत्यान जाताले. आणि आज जो आमी सुवारी वादनाचो जो ग्रूप पळयला तो ताजो चलो आनी ताजे शेजारी आनी ताजे जे म्हणजे ताज्या फाटल्यान ही कला जोपासपाचो थोड्या प्रमाणान तरी ताणें प्रयत्न केला आणि म्हाका दिसता ही कला परंपरेन फुडें वचपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ते फुडें वतले अशें म्हाका दिसता. पण आज व्यवस्थीत रितीन तांच्यांनी विठ्ठल मंदिरांत ही जी तांची परंपरा आसा ती सादर केल्ली आसा.